अख्ख्या संसारांतल्या फ्रांसिस्कन भाऊबहिणींक ऑगस्ट 2 वेर एक विशेष दीस. पोर्शुंगुलांतले मोटव्यांचे रणयेचे फेस्त आज आमी संभ्रमता. मोटव्यान हे परबेक पोर्शुंगुला सैबिणीचे फेस्त म्हणले नावी आसा. आपल्या जिणेच्या शेवटाची सत्नांकन आसलो आसिसिसो फ्रांसीस. वोस म्हजे देवाचे देवाळ दुरुस्त कर म्हणलो सोमियासो आदेश आयकून पणगील पडले पोर्शुंगुला कपेल ताणें दुरुस्त केले. पोर्शुंगुला उतराचो अर्थ धाकटुली सुवात. तें कपेल एक धाकटुली सुवात जावन आसून बोडव्यांची राणी मोरयेक समर्पिल्ले. तें कपेल आनी सुवात बेनेडिक्टीन मठवाशी ताबेन आसलें तरी फ्रांसीस आनी सांगाती फ्राद 1211 जावन थंयसर वस्ती करूंक लागले. तें कपेल तांकां आनी सर फ्रांसिस्कान स्कानाक मायकर जालें. आजून तें पोर्शुंगुला कपेल बासिलिका भितर सुरक्षीत सांबाळ्ळां. आसिसीच्या फ्रांसिसान पापा होनोरियस तिसरो बापा लागीं एक विशेश विनंती केल्ली जी कोण ऑगस्ट 2 तारखेर पोर्शुंगुला कपेलाक भेट दिवन आपल्या पातकां खातीर पाश्चाताप पावता तांकां एक संपूर्ण इंदुलजन्स लाभाशें करूंक. आज ते इंदुलजन अख्ख्या संवसाराच्या सर इगर्जांक विशेश करून फ्रांसिस्कनाच्या इगर्जांक विस्तार आयला. आज कापुचिनांच्या ह्या पोर्शुंगुला कपेलांत बुडव्यांचे रणयेचे मजतीन देवा ते आमची काळजां मनां उबारून आसिसीसो सांत फ्रांसीस आमच्या पात्रोना खातीर देवाक अर्घां दिव्या. ह्या मिसाच्या बलिदाना द्वारे आमची मागणी आनी तेसावां देवा ते उबारया. Sunt tus
जमल्या आणि आज इंदुलजेंस जोड सोई दीस सांत फ्रांसिसान मागुल्लो हमारो मेस्त पसत बरें कुमसार जावन कुमगार घेवन बाप साहेबाच्या इराद्या पसत मागून हमचो बावार तूं सारून आमचे बापाचे मागणें म्हणून असली थोडी शर्तां पाळली जाल्यार शिक्षा माफी मेळटा इंदुलजेंस मेळटा म्हणली पवित्र सभेची शिकवण आयच्या दिसा खरी जाता. ह्या बागी घडये समयाक आमी भेटया मरिये सांगता ताका लागीं सरया नितळ काळजांत हें बलिदान भेटोवच्या खातीर आमची पदकां वळखून बक्षणें मागया. हांव पादकी सर्वदा देवा आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता. मनाक चिंतून तोंडान उसारून वायट आदरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पादकां केल्यान हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध. ह्या पसत म्हगे सदांच अंकार भुरगे सगळ्या देवदूतांनी भोगता हांव आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे घरगे आमच्या सरेस्परा देवा लागीं सर पदवेदार देव आमची काकळट करू आनी आमची पदकां बोगसून आमकां सस्नाच्या जिविताक पावो. Thank you.
Sarvespara deva bhobhagyavanta umkvar mariek ami aaz bhaktin vanditam jashi tika tuven kurpen bharli tashi amka tiche vinavnen disan dis adik kurpen bhar amcha somya tuja puta jesu krista to karo dev tuja savem pavitatme cha ekpana jeta ani rajvat salita sasna cha sasna amen सिरकाच्या पुस्तकांतले वाचप जाणवायची वाकाणी जाणवाई आपली सुवाकाणी करता आपल्या लोकां मध्ये ती आपली स्तुती करता महोन्नताच्या सभेंत ती आपले तोंड उगाडता ताच्या दळभरा मुखार ती आपली वाकाणी करता हांव महोन्नताच्या तोंडांतली भायर सरली आनी धुवरे परी हांवें पृथ्वी दामली उंच सर्गी हांव वस्ती करतली आनी कुपांच्या खांब्यार म्हजें सिंहासन आसलें जो म्हजें आयकता तो लजेक सांबोडचो ना जो म्हजी सेवा करता तो केदींच पातकान पडचो ना हें सगळें महोन्नत देवाच्या सोल्ल्याचें पुस्तक मोयजेन आमकां पाळूंक दिल्लें धर्मशास्त्र जाकोबाच्या समुदाया पासून दिल्लें दायज देवाचें उतार हें Yeah.
बरेल्या पत्रांतले वासाब आमची स्थिती तांचे बरीस असली आमच्या भुरगेपणार संसाराच्या मूल तत्वाची आमी गुलाम साखरी कर्ण आसल्या पूण नेमलेलो काल वर्ती जातस देवान आपल्या पुताक धाडलो एक स्त्रियेत हांव तो जल्मलो आनी नियम शास्त्रकाल आसल्यांक सुटका दिवचे खातीर आनी आमकां आपले धर्म दूत करचे खातीर नियम शास्त्रकाल तो जल्मलो आमी भुरगीं म्हूण दाखोवचे खातीर देवान आपल्या पुताचो आत्मो आमच्या अंतस्करणांनी दडलो आनी तो आब्बा बापा म्हणून व्हडल्यान उलो करता तर तूं ह्या फुडा गुलाम न्हय बगर पूत आनी पूत देखून देवाचे कुशेन दायजांचो वारीसदारी तूं जालाय देवाचें उतर हें देवाचें व्हड उपकार
तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो लुका परमाने जेजु क्रिस्ताची शुभवार्ता महिमा तुका सोमिया सोविया महिन्यांत देवान गाब्रियेल दूताक गलिलियाच्या नजरेत नावाच्या एका शहरांतले एक अहंकारी सरशी पाठयलो. एका दाविदाच्या घराण्याच्या जुजे नावाच्या एक दादल्या लागीं करार जाल्ले. ते अहंकारीचे नाव मोरी. देवदेवतो भितर सरून तिचे लागीं म्हणालो, नामान देवाचे कृपेन भरलेले सर्वस्व तुजे सांगता आसा. हीं उतरां आयकून मोरी सगळींच शर्मेली आनी वो नामान कसलो जावीत म्हूण आपणायतल्याक चिंतूंक पडली. तवळ देवदूतान तिका म्हळें, भियेनाका मोरये, देवान तुजे आपली दया दाखयल्या. पळय तूं गर्भेस्त जावन एक पुताक प्रसूत जातली, ताका तुवें जेजू म्हूण नांव दिवंक जाय. तो व्हरतो जातलो आनी परमोन्नतचो पूत म्हूण ताका आपयतले. ताच्या पुर्वज बापा दितलो दाविदाचें राज्य संस्रस्व देव ताका दितलो आनी जकोबाचे संततचे सदांकाळ तो राजवट करतलो आनी ताचे राजवटकेक अंत आसचें ना. देवाचे उतार हे वाखरी तुका क्रिस्ता. येजू क्रिस्त देई म्हज्या मोगाच्या भावन आनी भयणीनो, मोरयेच्या ल दिनेंत बुडव्याची राणी हे म्हणून पयल्लो उलो मोरयेक 12 पावटी राणी हे म्हणून आमी मोगान उलोवपाच्या उल्या पैकी पयलो क्रिस्तांवाच्या आसऱ्या म्हणून जाल्या उपरांत पुडव्यांचे राणी हे म्हणून तिका आमी उलो करता. ताच्या उपरांत एक शिंकळच आसा असिसीच्या सांत फ्रांसिसाक. ह्या बुडव्यांच्या राणये तई अंकवार माये तई आसली भक्त आनी ताच्या उपरांत फाटल्या शतमानांनी कितें घडलें तें सुरूच्या प्रस्तावनांत इल्लेशें तुमी आयकलें. हें ल्हानशें मागण्याचें घर सड्ड व्हड ना, पूण आतां तें राखच्या खातीर वा ताच्या बोवारी ताची सभाय वाडोवच्या व्हड एक बाजलिकाच बांदल्या आनी तें ह्या बाजलिका भितर आसचें धाकटें कॉपेल कशें आसा. एका कोनशाक एका पोर्शनान पोर्स्युंकला एक ल्हान वांटो कशें तें आसा. ऑगस्टाच्या 2 तारखेर हें देवाळ समर्पीत केल्लें म्हणून म्हणटात. मरी आंज बुडव्यांची राणी, कारण ती सर्गी रायाच्या उजव्याक बसून आसा. जेजू क्रिस्त राय आयच्या वांजलांत आमी आयकलें, दाविदाच्या सिंहासनाचेर बसून तो सर्व काळी राजवट चलयतलो म्हणून. आनी रायाच्या आवयक राजवटकायेंत विशेश पात्र आसा, तिका विशेश मान आनी जागो आसा, तो मरयेक मेळ्ळा म्हणून आमी पातयता. जुजे दाविदाच्या संततेचो दावीद राय देवाच्या मना संगडो. आनी ह्या दाविदाच्या घराण्यांत मरयेन कितें व्हडपण दाखयलें, एका रायाच्या आवयक कितें शेगूण आसा जायी, व्हडपण आसा जायी, गन आसा जायी, मान आसा जायी, तिचें नर्तें कशें आसा जायी तें तिचे थंय आसलें मात्र न्हय. आज तिचें व्हडपण आनी कितें सडलां, नामान कुर्पेन भरलेले, देवाचे कुर्पेन भरलेले सरेस्पर तुजे सांगता आसा. हो नामान पवित पुस्तकांत हेर कोणाय विशांत म्हणलो ना. मोरयेक मात्र सर्गितावन आयिल्ल्या बडव्यान असोलो कुर्पेन भरलेले म्हणलो नामान म्हणलो सरेस्पर तुजे सांगता आसा म्हणून हेरांक ही सांगिल्लें आसा. कुर्पेन भरली केदळां आमी कुर्पेन भरता आनी केदळां कुर्पा होगडायता. मोरयेक मात्र कुर्पेन भरलेली म्हणून सांगलां.
आपले आवयच्या कुशव्यांत किरलोंच्या त्या पहिल्या गडिये तावनच मोरी कृपेन भरलेली. खंयसर पाताक आसा गी थंयसर कृपा नपैस जाता. खंयसर देवाच्या विरोध मनीस निर्धार करता थंयसर कृपा मायाक जाता. देवाचो आदार आमी तिरस्कार करता तसो मोग आमकां नाका म्हणून चिल्लोन उडयता. पूण जेदना पाताक पयस करता देवा कडेन राजी जाता. देवाचो आदार ताची कृपा पवित्रत्म्याचें देणें आमकां लाभता आमी समजता. आमच्या काळजांत आमी देवाची भुरगीं म्हणून आमकां साक्ष दिवच्याक ताच्या पुताचो आत्मो पवित्रत्मो दिला आनी तो अब्बा बापा म्हणून उलो करता. सांपा उलोवन गलात घरांक बरयल्ल्या पत्रांतली उतरां आमी आयकलीं. जर पवित्रत्मो आमचे भितर आयिल्ल्या मारिफात येदें व्हडलें व्हडपण आमी भोगूंक शकता जाल्यार मरी देवाच्या कृपेन भरलेली म्हळ्यार संपूर्ण तरान पवित्रत्म्याच्या त्या ताच्या हाजरेंत पवित्र जाल्ली तिचे थंय कसलीं भोगणां उदेली नात. आपूण देवाची आवय जावचें हें भाग आपणाक मात्र मेळटा हेर कोणाय की ना अशें म्हणटस गर्वाक पडनासतना आपले समयाची चरण दासी तुज्या शब्दा प्रमाणे म्हजे थंय जांव म्हणून देवाचो जिनोस तिणें पांगरलो. देवाची रीत तिणें वापरली. देव कसो कालतो कालतो बोळ्या काळजासो गी आमचो समी त्याच प्रमाणे मरी त्याच जिनोसाची जावन मुखार गेली. कल्तिकायन सरली स्त्रियांक सहजल्ली सोबाय तिका आसली. आमी लात्या भाशेन म्हणटा तोता पुलकरा म्हणून तूं सर्व सोबीत तूं सर्व सोबीत. ही सोबाय मरयेची भायली आडंबराची न्हय. लिपस्टीक घालन या काजाळ घालन मेकअप घालन केल्ली न्हय. तिची सोबाय भितर तावन परजळच्या त्या उजवाडाची तिच्या शेगुणाच्या जिणयेची तशेंच पवित्रात्म्याच्या हजरेची ही सोबाय ती कोणाच्यांनी काडूंक जावचे तसली न्हय. आनी देखून देवदूत तिका मानतले तिच्या सेवेक लागतले. आनी ते देवाचे सेवाक आतां ह्या राणयेच्याय सेवेंत आसले. दूत संदेशकार जावन आयले पूण मरी तांच्याकी वरती संदेशकार न जावन देवाच्या पुताकच देवाच्या संदेशाकच आमकां दिलो. जीजस इज द मॅसेंजर अँड द मॅसेज. जेजू क्रिस्तस एक संदेश आनी संदेशकार. आनी तसल्या संदेशाक मरी हाण आयली आमकां ती आज उखोवन तिका ताका आमच्या हातांत दवरता. मरी देवाच्या पुताची आवय जावचें हें बाग आंजबडव्यांनी सांगून दिल्लें. सरगार्तान तांणें उगडापें केल्लें. मरियेन सत मानलें. देखून एलिझाबेथ म्हणाली देवान सांगलेल्यो संगती घडोवन येतल्यो म्हणून सत मानलेली तूं कितली बागी. देवाचेर विश्वास दवरलेली कितली बागी. आठ बागी आसात मातेवाच्या वांजेलांत पूण मरये विशांत आनी एक हें बागीपण वर्तेपण संतोस बरीत जिणें दाखोवन दिलां. देवाचेर विश्वास दवरचें. आनी सोम्यान आनी एक कडेन सांगून दिलां कोण देवाचें उतर आयकता आनी पाळटा गी ती सड बागी म्हणून. तशें हे सक्कड आठ बागी आनी हे दोन बागी वर्तेपण वा संतोस बरी जिणें मरये थंय आसले म्हणून आमी संपूर्ण समजवयेत. असल्या महान राणयेक बोमोगान सान फ्रांसीस उलो मारतलो आनी त्या ल्हानशा कोपेलांत असो न्हू सरपडोन देवाक आराधन करतलो. मरयेची मजत मागतलो. ताच्या सिसांक ताच्या सांगात्यांक ताणें सांगलें म्हज्या भुरग्यांनो तुमी हो जागो मात्र सोडून वेसो न्हय. तुमकां एका बागलांतल्यान धांवडायल्यार आनी एकल्या दारांतल्यान तुमी भितर सरा. कित्याक हांगासर देवान वस्ती करचें म्हणून निर्धार केला आनी हें पवित्र थळ जालां. हांगासर देवान आमचो संको वाडयलो. हांगासर दुर्बळ्यांची काळजां देवान आपल्याच जाणवायान उजवाडायली. हेच्या पयल्या वाचपांत आमी जाणवायाची उतरां आयकली सिराकाच्या ग्रंथांतली. देवाची जाणवाय कसली गी म्हणून तसली जाणवाय त्या पवित्र थळार फ्रांसिसाक आनी ताच्या सांगात्यांक मेळली. हांगासर आमची इच्छा आमची खुशी ताच्या मोगाच्या उज्यान पेटयिल्ली. कोण हांगासर भक्तीपणी मागता गी ताका मागल्ले मेळटा. आनी कोण हांगासर देवाचें मन दुखयता ताका कठीण शिक्षा मेळटली. देखून हें पवित्र तळ देवाचें ठाणें म्हणून मानून घेया.
तुमच्या सगळ्या काळजान ताका मान दिया, संतोषान बबाट मारा आनी देवाक अर्गां होगळाप दिया म्हणून त्या पवित्र थळाचें वडपण ताणें गाजयल्लें. निमाणें तो मरण पावच्या थोड्या दिसा आदीं ताका थंयसर हाडूंक आपणसो जीव ताणें थंयच दिजय समर्पण दिजय म्हणून ताच्या भयणीक मरणाक वेंगीजय म्हणून ताची आशा आसली. देखुनू तो जागो ताच्या मरणा मारिफात, ताच्या आपोण्या मारिफात, ताका सोमयान केल्ल्या उगडापणा मारिफात भोव नावाड दी. ताणें मागण्यार आसतना सोमयान एक इसारलें, संवसाराच्या लोकांच्या बाचावे पासून तूं इतलो हुस्को दवर नासाय, देखून तुवें कितेंय माग हांव तुका तें दिता म्हणून. आनी ताणें मागलें, हांगासर आयिल्ल्या मनशांक तांच्या शिक्षेची माफी दी म्हणून ताणें बाचाव जावच्याक. जेजून ताका सांगलें, जायत पूण म्हज्या विगारा सरशीन म्हणजे पाप सैबा सरशीन वसोन हें तूं मागोवन घे म्हणून. आनी त्या विशयान तुमी प्रस्तावनांत आयकलें. मोगाच्या भावनांनी भयणीनो, इंदुलजन्स वा शिक्षा माफी जे आमी सदांय सकाळींच्या भेटोवणे वेळार म्हणटा, शिक्षा माफी आमच्या भक्तीच्या करण्या मारिफात आमकां मेळजय म्हणून त्याच काळार सांत फ्रांसीस सांगतालो. आमी फुलगोत्रेंत नितळ जावच्या स्थितींत लांब काळ उरान अशें ह्याच संवसारांत माया मोगाच्यो प्राजिताच्यो भक्तीच्यो मागण्याच्यो करण्यो करून देवाची कृपा जोडून शिक्षेक माफी जोडयेत. इंदुलजन्स म्हळ्यार पातकांचें बोक्साणें न्हय, बोक्सल्ल्या पातका खातीर आमी देवा मुखार भोगूंक आसच्या शिक्षेची माफी. म्हळ्यार आमी नश्ट केल्लो तो भरती कर दिवंक आसा. कुमसारांत कशें याजाक म्हणटा प्राजित कर म्हणून, असलें प्राजित कर असल्या पातकां खातीर, तशेंच आमी पातकां बोक्सल्लीं आसात तरी देवा मुखार थोडी पुणी शिक्षा आमी भोगूंक आसतलीच. फुलगोत्र आसात ती मोटवी करी जायी वा ताचे तावनी आमकां सुटका जाय जाय, अत्मे नितळ जावन बचाव जायचो जाल्यार इंदुलजन्स आमकां उपकारा पडटा म्हणून फ्रांसिसान आमकां शिकयलां. व्हड बोडव्यांचो जोमो जेजू सांगाता दिश्टीक पडोन ताका हें इनाम ताणें मागिल्ल्याक दिल्लें. आनी मरी ताच्या सांगाता आसली, मरी सांगाताय ताणें मागलें, ताणें तिणें ताचे पासत आमचो मेस्त पासत विनांती करच्याक. तर मोगाच्या न्हू पोर्स्युंकुलासो संदेश कितें? पोर्स्युंकुलासो संदेश आमी सांत फ्रांसिसा बरी मनशांच्या बाचावे खातीर आशेवन आत्रेगून मागजय. मनशांच्या बाचाव्या विशांत मस्त जाणां देवा विशयान चिंतकूच चिंतिनात. म्हाका थोडे पटी दुबाव मारता, आमी सकाळीं तावन सांज पर्यंत धांवता दिसाक एक पवटीपणी, अरे म्हाका देवाच्या घरा वसोंक आसा, हांवें हो गांव ही पृथ्वी सोडून वसोंक आसा, म्हाका हांवें कशें तयार केलां म्हणून हर एक दीस चिंतचें भोव गरजेचें. आनी सांत फ्रांसीस आनी पोर्स्युंकुला तसल्या आमच्या चिंतपाक आनी तयारेक इंबो दिता. पोर्स्युंकुला पातकांचें बोक्साणें आनी शिक्षा माफी जोडचे खातीर अवकाश आनी संदेश दिता. ओडोलोस सुरवेर हें कशें जोडचें आनी ह्या इंदुलजन्साचो महत्व आमी समजल्यां. देवा कडेन राजी जावंक पोर्स्युंकुला आमकां उलो दिता. बरें कुमसार जावं, कुमगार काणूंक नितळ काळजान मस्त पोटी आमी कुमगार काणेता, आमची काळजाची परिस्थिती कशी आसा, कुमसार जावन वर्सां जाल्यारय कुमगार दैरान काण घेता, कांय जावना म्हणलें बरी सारकें गी थंय चिंतूंक आज पोर्स्युंकुला आमकां उलो दिता. मेळ्या वंटांनी मेळ्या काळजांनी सोमयाक घेवचें आमी सारकें गी, ताका संतोश भगत आमचे भितर आयिल्ल्या वेळार वा कसले उपदेश भक्तीत तेंय आमी विसारूंक जाय. मरी आंज बोडव्यांची राणी आमचे सांगत आसल्यार आंजांचें संरक्षण मेळटा, तुजे प्रकाशाचे बोडवे हांगासर आमचें संरक्षण करून दित म्हणून आमी मागता. घर बेजमेंत करता आसतना तें घर प्रत्येक जावन आमचीच कूड हेंय बेजमेंत जाय जाय, पवित्र जाय जाय. आनी हर एक दीस आंज बोडव्यांचें संरक्षण मागोवन घेवच्याक हें पोर्स्युंकुलाचें फेस्त आमकां आदार दिता. तशेंच आमी खंयसर आसल्यारय कितेंय आसल्यारय देवाची आशिर्वादां मागोवंक मोरी आमचे खातीर विनंती करता. आमच्या सांगात आसा म्हणली खात्री हें फेस्त आमकां दिता. तर मगाच्यानो ह्या फेस्तांत वांटो घेवची आमी खरेंच देवाक अर्गां दिव्या
पर्शुंकलांत मात्र नहीं आशीषीच्या दोंगराच्या मुळांत मात्र नहीं हरियेका ही गरजेंती हे देणे आमकां लाभता म्हणून पवित्र सभा आमकां शिकयता ते घेवंक आमी सदांच आयते रव्या उबी रव्या आनी आमची प्रार्थना तांसोम्या मुखार दवरया समेस्त बुक्सणे आनी सोट दोडीचे आदर्श जावन आसू पापा फ्रांसीस ताचे संगी क्रिस्ताच्या मेटांनी संपूचे सर्व धर्माध्यक्ष याजक आनी धार्मीक आपणाक लाभलेल्या विशेष आपोवणाचे महत्व समजून त्या आपोवण्या योग्य जावन जियोंक तांकां कृपा आनी आदार दी म्हूण मागता बापा आमचे मागणे आयक दयाळा बापा आमच्या राष्ट्रांत शांती रास करीशी हर एक मनशान पेल्याचे स्वातंत्र्य मानून घेवन ताका गौरव दिवन जियो तांकां कृपा दी जाती धर्मा मदे नासमदान उपजोवच्या मनशांचे काळीज आनी मन परिवर्तन कर ह्या राष्ट्रांत आमी सर भाव भयणी म्हूण मानून घेवन जियो आमची मोत उजवाडाय म्हूण मागता बापा आमच्या समाजीन दुबळीकाय बेकारपण पिडा आनी उत्तरप्रायण कश्टूंच्या आमच्या भाव भयणीचेर तुजी काकुळतीची दिश्ट घाल तांचे परिगतीन सुदारण हाडच्या सरकार जुक्ती मेटा हाती घेवन आमी सर्वांनी आमचे तांकी पुरतें बरेंपण तांचे खातीर करच्या आमची कळसां उक्ती आनी विशाल कर म्हूण मागता मोगाळा बापा पुरशी कला साहिबिणीच्या परबे दिसा आमी तुका समर्पिता अख्खी फ्रांसिस्कन वोट पयली दुसरी आनी तिसरी ह्या वोटीच्या सव संध्यांक तूं राख आनी सांबाळ बागेमंत्रित्वेक समर्पिल्ल्या कर्नाटका कापुचीन प्रांतांच्या सर फ्रादींचेर तुजे बेसांव पडूं तांचे समर्पण आनी सेवा तुका मानवो आनी सर फ्रादीन जिणे तृप्ती आनी संतोश लाभो म्हूण मागता काकुलदारा बापा ह्या पुरशुंकला कोपेला बोवारी सांत अन्ना फ्रायरीन सेवा दिवच्या सर फ्रादींचेर तुजो आशिर्वाद घाल गरजेवंतांक अत्मीक आनी लौकीक सेवा दिवंक ते सदांच तयार तांच्या उदारपणाक तांकां तूं भरपूर प्रतिफळ दी तांकां बुरी भलायकी कुडी अत्म्याचे शांती समाधान लाभय म्हूण मागता मोगाळा बापा ह्या पुरशी कुला कोपेला दिसपोटते भेट दिवन मागणे करची सबार आसात तेच परी आपल्या गरजे आकांतान अत्मीक आनी लौकीक मजत मागून हांगासर येवच्या समेस्तांचेर तुजो आशिर्वाद पडूं जायती बऱ्या मनाची उदार मनशां तांचे तांकीचें दान दिवन ह्या कोपेलाची सेवा करतात तांकां सर्वांक तुज्या आशिर्वादांनी बळ म्हूण मागता सर्गींच्या आमच्या मोगाळा बापा तुज्या मुखार दवरिल्ली प्रार्थना दयेन मानून घे उसारिनांतली आमच्या काळजाची हेर सगळीं तुका समर्पण दिता हांव जे कितें आमकां गरज आसा ते आमकां लाभय तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता मारिफात आमेन
सर्गींच्या बापा तुझ्या पुताच्या वैकायच्या दिसा खेरीत मान दिवंकू या वेदी भोंवतणी संतोशान आम्ही एकठांय जाल्या. ह्या पासून ही देणी आम्ही तुका भक्तीन समर्पिता आनी तुझ्या हातांतली परतून घेता. ताचे वरवीं आनी सायबीण मायेचे विनवणेन तुझ्या दैवीक जिवान दिसान दीस अदीक चड आमी बरो म्हूण मागता तुझ्या पुता जेजूचे नावी. आमेन. सर्वेस पर तुमचे सोवे असो, तुमचे सोवे असो, आमचे काळ जाऊ बारुया. आमी सर्वेस परते उभारता, सर्वेस पर आमच्या देवाक दिन वासुया. वय अशे आमी करूं फावो, सर्वेस परा पवित्र बापा सर पदवेदर आणि शासनाच्या देवा सर्व काळी आणि सर्व तई आम्ही तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीसो आणि आमच्या फायद्यासो भोवमान फावो असलेले नित्यां करी मरियेक आम्ही नमान करताना एका ताळ्यान आम्ही तुका वाखणता तुका वंदिता तुझी कीर्ती परगडता. आपल्या अंकवारपणाची वडवी सांभाळून पवित्र आत्म्याचे कृपेन तुझ्या एकल्या पुताची ती आवय झाली आणि सासनीक प्रकाश तिने संसाराक फांकयलो तो जेजू ख्रिस्त आमचो सोमी. ताचे उदेशी देवदूत आणि सगळी सुकळो दळबार तुझी तोर महिमा वाखणता. तांचे संगती आमचे ताळे मेळो आनंदान आम्ही तुझी स्तुती गायता. बापा करोस तुम पवित्र आणि सगळे तुझे रसन तुका वाखणता. कित्याक तुझे तावन जेजू ख्रिस्त तुझ्या पुता आमच्या सोम्या वरवीं पवित्रात्म्याचे सत्येन सर्व जीव आणि पवित्रपण उपजता.
उदेन दिता नासतम ते पर्यंत तुका एक निर्मळ भेटोवणी करच्याक एक काश्या पर जातूं जमयता साई. देखून बापा कलतेपणी आमी हे मागणें करता तुका भेटोवच्याक आमी हाडल्यान ती देणी त्याच पवित्र आत्म्या वरवीं तुज्या पुता आमच्या समी जेजू क्रिस्तची कूड आनी रगत जावच्याक तूं पवित्र कर. ताची आज्ञा पाळून आमी हो संस्कार समारंभता. तो पराधीन जालो ते राती ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी कयात ही म्हजी कूड तुमचे पासून समर्पणची. तेच परी जेवण जाता आसताना काळज घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी हांतले पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काळज नव्यानी सासणी करारचे रगत पातकांचे बोक्सणे मेळच्यात तुमचे पासून आनी समेस्त मनशां पासून तें वारोवतलें हे म्हज्या उगडासांत करात. तसो गुटु परगटुया सडवणे पासो तुज्या पुतान सोसलेल्या कश्ट मरणासो ताज्या आनंद बरीत पुनर्जीवनपणासो आनी सरगार सडण्यासो आमी भक्तीपणे उगडास करता आनी तो परत येतलो म्हण ताची वाट पळोवन आसा. देखून आमी उपकारी काळजान हे जिवीत आनी पवित्रपण दिता तें बलिदान तुका समर्पिता. जे बलयेन आपल्या मरणान आमकां तुजी इश्टगा जोडल्या तीच बली आतां तुजी पवित्र सभा तुका भेटयता. तिचेर तुजी दयाळ दिश्ट तुझ्या पुताचे कुडीन आनी रक्तान पोसताय तांकां ताच्या पवित्रात्म्यान भर आनी जेजू सवें एक कूड आनी एक आत्मो आमी जावंक निर्मी. तुका भेटयलेले सस्नीक दान तो आमकां करूंक आनी अशें देवाचे माये भोव भाग्योन अमकार मरियेच्या तिचो पती भगवन जुजय तुजे भगवन दमदूतांच्या वैभवी रक्त सक्षांच्या सांत फ्रांसिस आसिसाच्या आनी सुमेस्त भक्तां संगता तुवें विसरून काडलेल्याच्या दायजान आमकां वांटो मेळूं तांच्या विनवणेचो आदार आमकां निरंतर मेळटलो म्हूण आमी विस्वास धरता. बापा हे बलये वरवीं आमकां तुजी इश्टगात मेळ्ळी तिचे वरवीं सगळ्या संवसाराक शांती आनी तारण फावो कर म्हूण आमी मागता. तुज्या साक्रा फ्रांसीस आमच्या भाग्यवान बापाच्या आनी पीटर कॉल आमच्या गवळी बापाच्या सांगता पवी सभेच्या सोमेस्त गवळ्या आनी मणेरा बराबर तुज्या पुतान तुका जोडून घेतलेले सगळे परजे सांगाती ह्या संवसारांत वाडसुरे तुजे पवी सभेक भवार्थांत आनी प्रितीमोगान थीर कर. तुजे उजेर तुवें एकठांय केल्ल्या ह्या तुज्या कुटुंबाची मागणी दयेन आयकून घे. कनवळ्या बापा संवसारांत शिंपडलेल्या तुज्या भुरग्यांक दय करून तुजे थंय एकठांय. आमच्या मेल्ल्या भाव भयणींक आनी तुजी इश्टागती त्या संवसाराक अंतरलेल्या सुमेस्तांक मय पासान तुज्या राजान घे थंय आमी तुजी महिमा भगोवन सस्नाक दादोश जातला म्हण आमकां भरवसो आसा. क्रिस्त आमच्या समया वरवीं ताचे उद्देश सगळ्यो बऱ्यो वस्तू तूं संवसाराक वांटून दिताय. त्यास जेजो वरवीं त्यास जेजो सांगाता
त्यास जेजूतय पवित्रत्मेचा एकपणा सर्वोद्वेदार बापा सर्वंदनानी वैभवतुका सासनाचा ससना आमच्या सुरंदराची आज्ञा मनान धरून ताणे शिकयले प्रार्थन दीर्घ घेऊन म्हणया आमच्या बापासकीच्या तुझे नाव पवित्र जाऊ तुझे आसंकाय तुझी खुशी सगळ्या सगळा तुझी संसारात जाऊ आमचो दीस परतो ग्रास आजम गांधी आणि आम्ही आमची सुकलेल्या मोक्षिता तशी आमची पाकां बघोस आणि आमकां ताळणेन पडू देऊ नका पूण वाईटांतली आमकां निवार सर्वेस परा सर्वाईटांतली आमकां निवार दया करून या जिवितान सवस काय आमकां दी सगळींचे बागने आमच्या सडवणदार जेजू ख्रिस्ताचे येणे बरवशान त्रेक केल्या आमकां तुझ्या उदार का कुळतीन सर्व पत्करले सुटई आणि सर्व आकांतांतली वाटाय समयान जेजू ख्रिस्ता तुवें तुझ्या अद्भुतां म्हणले तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्ही पूण तुझ्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे प्रमाणे तिका शांती दिन एकवटान सांबाळ तुजी येता राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक समेची शांती सदां काल तुमचे सवय आसूं एकामेकाक शांती दिया
तुझेशी येता तो के दिस बुके उसोना माका सत मनता तो के दिस ताने उसोना Start.
Hallelujah. Sărvesc păram cea măgăr, Bapa, băgăvânt, omkăr, mărie, sovgădăs, kădun, sărgii cenci, vidditele, ce unată, mi vânt, o gătla, te omkăr, măi, ce ne sâglea, tujă, văcta, ce sângata, sasna, ce ce unată, vânt, o gătla, am kăm, păvăi, mul, am ikalte, păni, măgătau, tujă, pătă, jizu, ce navi. Amin. Sărvesc păr tumce sove asu. Tumce sove asu. Băgivant aumkar mărie so putu zaun deva cea putan. Mâncea pula ce sădvăn keli. Tos tum kaplea dene ni buro. Amin. Aumkar mărie udeșin jivita cea răsnărak tumi ghetlo. Ti tumka sada aplea gopan bălgunduru. Amin. Azi omkăr mărie cea păr bedesa tumi sunt osvărit asat. Povitrat me cea anandan tumi cinkhaj zamboro. Ani am cea omkăr mai ce măzătin. Sasna cea sunt osat tumi sâgli pavo. Amin. Ani sărpot vedar devaso. Bapaso, ani putaso, ani povitrat me so asirvat tumi cer devo. Ani tumi ce sove sadaso. Amin. Usuneya Krista ce shanti tumka andarta. Deva ce voduka. Ka samestank ya satan prayer cha pradik provincial papang sir yazakam bau bini samestank ipursium kala che bore fest manta. Mogal goli papa no yazak bavan no dan bayna no moga che ishta no tumka samestank Devori sans an porșion colamaje festace ullas. Amce cristau catolic samart ekvipariya sauna sa. Jizun sangla tumka sagara zavorte zaje zalyar anga tume kalchen zai zai tai pailo zai zalyar anga ni manu zai zai. Ani wo ekvipariya saji allo vorto san zauna sa alter Christus shanti dutu prakriti premi San Francis Asis ani voi taci vortu vole raul le ran suru da jam nashevna gole ob sangle parmane pun lanch swatier te kaltia zagyar porshon kolant tan taci pehle vortu 1209 ani dusre vortu san clarati 1212 isvent tane suru kali gole ob mustu sangle ya porshon kala vishant ani e vortu kande jaun amcha kapochen matrani Francis kam vort te che ek palne zaunu asa moga chi ek e kopel ye shanti chi e kopel romantlya tya amcha frushyon kala kopela gele ar tei bokche chen shan samadhan kande jan am kai amcha pahilya selanga porne kopel ani ata asa ye nome frushyon kala kopel angai am ka ye shan samadhan am ka bogung melta ani mustu jana mustu bavarti lok angasar yevnu maktat kristau bavarti lok matrani akristau bau bani angayevnu maktat kitak murye mukantr tens shan samprans ase sarasile samadhan am ka melta mugacha bavana ni bani no amcha santan frayarint angasar vivitarache sava ami divna sam जावपुरो आमचे डिवाइन मर्सी रिट्रीट सेंटर तशेंच सांत अंतोचे पुण्यक्षेत्र सांपादरीपेचे पुण्यक्षेत्र असे प्रेस सवाक महिनाळे असे स्टुडिओ आणि अशेंच जे प्रायवंत जे घर हंगा जाऊन असा आम्ही 17 भाव हंगासर असात आणि आज या पशुंकला कोपेलाचे आमच्या कोपेलाचे फेस्ट आचरण करूंक आमच्या गोवळी बापाकडे मगाळ गोवळी बापाकडे विनंती केल्या वेळार ताने हांव येता म्हणलें सांगले म्हाका वरतो संतोष भोगलो कंडिजानू मोगाळ मायपसी कलतो जावन सामचे गोवळी बाप आमचे आधुनीक काळा सामकाय सामोरून आशिसत मुनी आनी ताणें दिवच्या त्या संगतपणाक ताणें दिवच्या त्या मोगाक आमी सर कापुची फ्राद भाऊ ह्या सांतान फ्रायचे गोवळी बापान तुमकां आमी आभारी जावन आसा आनी देवाची दराळ आशिर्वाद तुमचे वयर आनी आमच्या मंगळ दिसेचेर आमी मागतां आमच्या संगता असो आमचो मोगाळ प्रांती उडेल मनाते बाप जॉन ऑलविन डायस तो
आमच्या भोवतणच्या घरांनी अधिकृत ताची भेट करून आसा आनी खंडेसान आमच्या थंय आसल्या मोगान तो आज आमच्या संगात आमच्या संतोशांत ते वांटले जाल्यार मोगाळ प्रोविंशल बापान तुमकांय आमी देव बरें करूं म्हणटा. आमच्या संगात आमचो विगार जेराल मानदेव बापू विन्सेंट बिंदूर सो विगार बाबानो तुमकांय आमी देव बरें करूं म्हणटा. आमच्या संगात आसा आमच्या दिसाचे याजक आमचे कापुचीन फ्राद भाव ह्या मिसाच्या बलिदानान साव भेटेवन कर्ण आमच्या संगाताक तुमचो अमूल्य वेळ तुमी दिल्ल्या तुमकांय देव बरें करूं. हांगासर आसात आमची मोगाची धर्म भयणी आमी सेवा दिवन तांच्या कवायतां घेतात तशेंच आमकां ती वळखीची जावन आसात. आमच्या आपोवण्या पाळो दिवन तुमी आयल्यात आनी हो वेळ आमच्या संगाताक कसून आसात तुमकांय देव बरें करूं. देव बरें करूं म्हणटा आमच्या सव इश्ट मंत्रांक मस्तू जाणा तुमी आमच्या कपेलांत तेन्ना तेन्ना येतात मागतात तुमचो व्हरतो पाठिंबो सहकार आमकां दितात तेन्ना देवाची विस्नार आशिर्वादां तुमचेर आमी मागता. आयच्या ह्या मिसाच्या बलिदानांत आमकां जोगती सुमधूर कंतारां विंचून भक्तीपणान मागूंक कुमो केला आमचे पात्र पियो कॉयर श्रीमान जो आनी तशेंच आमकां सांगात दिला क्रिस्टी ताज्या साऊंड सिस्टमान आमकां कुमो करच्या मुखांत्र आनी तुमकां देव बरें करूं. आरोरा स्टुडियो माटीसाक आमी देव बरें करूं. Amen.